प्रश्न घालूंक मेळना घालूंक जाय जाल्यार तुमकां दिसता जाल्यार घालया आमी उलोवया घालया सांग म्हाका त्याचा फोटो साईड घ्यायचा आमच्या गोपाळ कृष्णाक नमन करून हांगा जमिल्ली आमचे मदीं आमची सरपंच बाय सुप्रिया तारी म्हाजो मित्र बाब रुपेश डेप्युटी सरपंच तसोच मित्र म्हाजो सबदेश पंच मेंबर तसोच आमचो बाबा आनी हांगा जमिल्ली सगळे म्हजी भाव भयणां तुमकां सगळ्यांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार खरोखरच अशें कितें करता आतां तेणें सबदेशान म्हाका जेन्ना सांगलें तेन्ना खरोखरच एक मनान इतलीं वर्सां हो रोड जावप ना आनी लोक कशे तरी गणपती घेवन वयता हेचो सदांच प्रश्न पडलेलो आसता जेन्ना म्हाका सबदेशान आनी आमच्या सरपंचान जेन्ना सांगलें की आमी असो एक रोड आसा तो आमकां मातसो भाई सो म्हणजे चवथी पयलीं हांवें म्हणलें फाल्यां मागीर बेगीन नाका आनी मागीर करताली बी काणयो नाका फाल्यांचे फाल्यां म्हणलें वसा आनी हांवें आमच्या योगेशाक सांगलें की बाबा चला आनी हेका इवन आमच्या विनोदाक चला आनी अर्जंट म्हणून पळोवन तें म्हणलें काम म्हणलें परत कंप्लीट करा पूण तुमकां प्रॉमीस करता आतां आमच्या बाईन सुद्दां सांगलेलें आसा सत्यवान बाई की हांगा ग्रिलूय जाय हेजेर हांव अर्जंट विचार करून ती ग्रिलूय घालता त्याच बरोबर जो आतां पळय हो रोड तुमी पळयला तो रोड हांव तुमकां सारको बऱ्यान बरो रोड येता त्या फुडले म्हणजे आतां गणपती पावपाचें आसा ते हांव जाता तितले बेगीन तुमकां कितें करूंक मेळटालें पळयतलो जाल्यार नेक्स्ट परत गणपती येतलो तेन्ना तुमकां हो रोड सारको एक सारको बरो रोड प्रमाणे हांव तुमकां करून दिवपाची ही म्हाजी इच्छा तुमी जाणा कामाचो विकास आमी खंयच फाटीं दवरलो ना गव्हर्मेंटा कडेन थोडी कामां जायना ती कामां स्वताक जावन हांव करतां तुमी आतां फाटल्या दिसांनी मुड्डेर पळयला मुड्डेर सुद्दां एक गाडी हांव खूब पावटी म्हणटालो पण जो थोडोसो प्रोसिजर आसता गव्हर्मेंटाचो तो खंय नाल्यार खंय तरी थोडो टायम लागता गव्हर्मेंट करतलो आनी लोक परत परत आमकां सांगतले आमची भाव भयण आमकां येवन सांगतली बाबा आमचें तें काम जालें ना हांव केन्नाच रावना स्वताचे पयशे म्हणून तो रोड केला आनी येता त्या मंगळाराक काल सुद्दां शेतकऱ्यांचो प्रॉब्लेम जालो म्हाकाय कळटा पूण हांवें म्हणलें ती JCB व्हरात तांकां कशें जाय तशें म्हणलें करा कित्याक बांदतले आमी मंगळारच्यान सुरू करतले मंगळार किंवा बुधवाराक आमी पास करून हाडलें कित्याक येदी व्हडली रिटर्निंग हॉल ती बांदप ही सादारण गोश्ट ना ती 2-3 कोटीचो प्रोजेक्ट त्याच बरोबर शेतकऱ्यांक आमी 4 वाट्यांनी एक्स्ट्रा पयशे आनी सीएमा कडेन बसून पास करून हाडल्या जे जाग्यार तांकां एक कोणी ना जाल्यार 20-25 हजार दितालो त्या शेतकऱ्यांक आमी कितली तरी म्हाका दिसता 3.5 का 4 कोटी कितें तरी पास करून आनी सीएमा कडल्यान हाडल्या कदाचित म्हाका दिसता ताका फुडल्या विका भितर तेय पयशे हांव तांकां पावयतलो कारण आमी वेस्ट वचूंक नाका म्हणून आमी तेजो पळय जो जमनीचो भाव आहा आयज बारीक जर विचार केलो शेत कोणाक जाय ते आमी म्हणटले एक आतां 50 रुपयांनी 100 रुपयांनी आमकां दिया म्हणून पण त्या शेताचो कमीत कमी 5,000च्या वयर हांवें किंमत पर स्क्वेअर मिटरान तांकां हांवें हाडलेलो आसा फुडल्या विकान ताका दितलो आनी सगळ्यांनी पयलीं आनी एक हांव आमच्या विठ्ठल भाऊ देव बरें करूं म्हणटा खरोखरच तेणी जर आमकां जर शेत जर दिनासलेले जाल्यार हो रोड कदाचित जावचो नासलो तेजें हांव खरोखरच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जेणी आमकां माती दिल्या तेजें हांव धन्यवाद म्हणटा तेजें अभिनंदन करता त्याच बरोबर मुड्डे वयलो रोड जो आतां आमी उरला तो रोड आनी जेन्ना पळय रिटर्निंग हॉल बांदतली तेन्ना म्हाका दिसता व्हडलो हायवे कसो तो जावपाचो आसा मंगळार किंवा बुधवाराक आमी तें काम सुरू करतले तुमी पळयलां आसतलें बारीक बारीक गोश्टी ह्यो थोड्योश्यो कितें कामां आसा ती हांव केन्नाच दवरना कुमारजुवा पळया तुमी कुमारजुवा पुला पोंदच्यान 1 करोड रुपया स्वताचे पयशे मोडून कारण कुमारजुवेच्यान जर घोवनाळे येतलो ती फेरी एक एकदां आसता एक एकदां आसना बारीक खाडी सुकती येयली की ती लागयना आनी माडापयच्यान जर कुमारजुवा जर वयतलो जाल्यार तांकां जवळ जवळ कितलोसो टायम लागतलो आनी ते बारीक नॅरो रोड आसल्या कारणान तांकां वचोंक मेळना पयर हांवें म्हाजे स्वताचो 1 करोड रुपया मोडून हांवें परत तांकां रोड करून दिला सकयल्यान फक्त आतां रिटर्निंग हॉल हांवें गव्हर्मेंटा कडेन प्रपोजल घातलेलो आनी गव्हर्मेंटान आमच्या मुख्यमंत्र्यान पयरूच ती फायल पासूय केल्या कारण जवळ जवळ ताका हांवें 5,000 ते 10,000 ट्रक म्हणजे हांव नोकळो मेजूंक पावना म्हाका बंकाराकच कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो तो म्हणालो भाई खूब जातलें हांवें म्हणलें घाल त्या 10 टायराच्या हायवा घालून आनी माती बी म्हणजे कुमारजुवेची बी घेयनाका माती सुद्दां भोमाच्यान खंयच्यान तरी हाडल्या आनी तेतून हांवें तांकां रोड म्हणजे थोडीश्यो अशी गोश्टी आसा ते हांव स्वता करता गव्हर्मेंटा कडेन कारण आमी तुमकां सांगता आमी रोड करया येता सांगता वयता खूब जाण पण करूंक पावना म्हण ती कशें म्हाका अशें दिसता की आमी तो रोड करूंक जाय म्हण आमी केलो मुड्डेर म्हाका दिसता कदाचित तुमकां आतां फुडले सिजन म्हणल्यार तो एक व्हडलो हायवे आनी तेजो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो त्याच बरोबर आतां सुद्दां हांव हें पळयतालो आतां येताना थंयसरल्यान हांगा पर्यंत एक जर गाडी येयली जाल्यार दुसरो मोटरसायकली उबो रावंक शकना
अशें जर कोणी जर आमचे शेतकरी कोणी जर हेल्प करता हांव म्हणना शेतां पिड्यार करूंक जाय, शेतां आमी लावपाक जाय. आमी मुख्यमंत्री सातत्यान म्हणटा की शेतां लाया. तुमकां जर अशें दिसता बाबा थंयसरल्यान गाडी रिवर्स मारून कोणाक येवचें पडटलें, कोणी इल्लोसो जर जागो दिता, एक 10-15 ट्रक माती घालून तितले जर बाबा तूं सायडीन रावूंक सोदता जाल्यार सुद्दां हांव फाटल्यान म्हणजे हांव रेडी आसा. तुमी म्हाका जर सांगता कोण शेतकरी जर दिता एक 2 कडेन जर अशी घालून जाल्यार कित्याक ती रिवर्स मारून येवपाक नाका. हे स्वताक जाणा म्हाका कळटा की बाबा इल्लोसो रोड आसा, आमी करून आमी वाडोवंक शकना. तुम्ही जर अवश्य जर कोण जर दिता वाडे म्हणटा जाल्यार हांव फाल्यां म्हणजे 8 दिसांनी काम सुरू करपाकूय तयार आसा. कारण म्हाका कसलीच कामां दवरपाची ना. म्हाज्या हितून आतां रोडो फेरी पयर मुख्यमंत्र्या कडेन बसून काल लागून पयर सुभाष फळदेसाय काकाक घेतला मुख्यमंत्री रो फेरी म्हणल्यार खंय पावली तो प्रश्न आतां असेंब्लीकूय काडटा हांव. पण आमचे ऑलरेडी सँक्शन जाले 3 करोड रुपया रो फेरीक तेंच्यांनी फारीकूय केल्ले आसा. 2 पयली फेरी येतली, एक ती आमकां मेळटली, एक चोडणांक मेळटली. हांवें जाल्यार ती फेरी बोटी म्हणजे पणजे ती म्हणल्यार म्हाका नाका, पण आमचो म्हणल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर नितीन गडकरी जी परत एकदां रोडाचे आनी ब्रिजाचे तेजे अंडर येयल्ले आसा खातें, तेणी करून आमकां दिसता आमचो होय एक ब्रिज जो आमची मागणी आहा दिवाडी ब्रिज जावपाक जाय तोय हांव अवश्य ह्याच टर्मा भितर फावंडेशन घालून काम सुद्दां सुरू करपाचो इतलो म्हाजो प्रयत्न. असोच दिवाडे हे सुंदर गांव, हे दिवाडेन हांव खूब कितें बरें बरें करपाचें म्हाजी इच्छा आसा. त्याच बरोबर चर्ची कडेन ब्युटिफिकेशन फायल पास जाल्या, म्हाका दिसता 15 दिसां भितर ती फायल हाडून तेंय काम आमी सुरू करतले. सो म्हाज्या मनान खुबशे आमचे दिवाडकार भाव भयणांक लागून करपाचें आसा. असो तुमचो साथ दिया. जे तुमची कितें डिमांड आहा ते हांव करीत रावतां. काल सुद्दां राती हांव त्या हॉलाचे तुमचे घेवन बसला. हॉल आसून सुद्दां 5 पयशांचो फायदो ना, पंचायतीक कांय रेव्हेन्यू येयना, म्हण त्या हॉलाचो स्पेशल हांवें क्वेश्चनूय घातला आतां. तो हांव तुमकां जाता तितले बरो एक हॉल बांदून तुमकां म्हणजे बांदून किंवा तो ब्युटी म्हणजे बरो करून हांव तुमकां दिवपाचो होय म्हाजो प्रयत्न चालू आसा. हांगा म्हाका आपयल्या बद्दल इतले व्हडले तुमी म्हाका हे दिल्या बद्दल हांव तुमचो सगळ्यांचो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.